सगळ्यांचो येवकार एक नव्या व्हिडिओचेर आयज आमी येयल्ले आसा हांगसर पळय आनी हांगसर अमर पावलो आसा. आमी रावले अमराक आनी अमर हांगसर फायनली पावले आसा. हेल्मेट घातला तेणी आतां येयला तेका रावले आमी हांगा चिकनाचो वेस्ट घेतला तसोच सुंगटां बी घेतल्या आमी थोडे आमी ताल्ले बीन घेतल्या. सो आमी रॉड घेवन येयला खूब वर्सांनी खूब म्हयन्यांनी म्हणपाक शकता. एक 2-3 म्हयने जाले आसतले रॉड घेवन येयला भायर काडल्या. आनी स्वप्नील आनी स्वयं मुखार गेले आसा ते सायडीच्यान तांकां फ्रायींग पॅन एक जाय आसले घरा कडेन. आनी तशेंच आमी सुंगटां चड जाल्या भरपूर ती फ्राय करता थोडी थंय आनी मेळटा हांगसर. आमी पळोवया कुल्ली कितली मेळटा त्यो. आनी आयज आमी रातचें तशेंच जेवण बीन करपाचें अशें आमी म्हणलां. आतां पळोवया कुल्ली आमकां एक 10-12 सुद्दां मेळ्ळें आमी करतले आनी बेगीन वचपाचें ट्राय करतले. सद्या आमी हांगसर बाजारांत येयल्ले आनी आमची मुंगफली तुमी पळोवपाक शकता. ही म्हागे फेवरेट सारकी बॉयल्ड करून आनी हांवें सत्यमा न्हू सत्यमा व्हरपाचीच. सो आमी 1 किलो पॅक केल्या आनी तेणे आमकां एक्स्ट्रा बी उडयल्या. ओके सो आमी हांगसर तुमी पळोवपाक शकता बाजारांत. आतां आमी वयतले. तर फायनली आमी सद्या आमच्या स्पॉटार पावले आसा. फाटल्याच्यान तुमी पळोवपाक शकता बारीकशी हें आहा आनी आतां भरती जावप चालू आसा. ओके सो आमी आतां आमची कोंकळी रेडी करता. पळोवया आमी बेगीन भायर सरपाचें बट तरी आसतना मातशें लेट पावले आमी. सत्यम म्हणटा आतां ती कोंकळी रेडी करया म्हणटा. ओके सो खरें तें खरें नुस्तें मारूं गेल्या हांगा सद्या भरती जावन एक फावटी तुमी पळोवपाक शकता फाटल्यान. आनी म्हाका फोन करपाक जाय सद्या शर्विनाक बिकॉज शर्विनाले 2 गाळी खावपाक जाय म्हाका. सत्यम हांगसर सिस्टम करपाक लागले आसा पूण तुमी पळोवपाक शकता. आनी स्वप्नील आनी स्वयं ते थंय आसा तुमकां दाखयता हांव. पळया तांकां ते थंय आसा ते मातशी इले दिसता पळय ते थंय कुल्ली कितें खोंटा कितें करता. हांगसर भरती जाता पळय न्हू तेन्ना हांगा सगळें उदक येतलें तेका रावले आमी. आतां तें जाता म्हणटा टायम आयस म्हाका बट आमी रॉंग टायमार पावले अशें दिसता. सो तरी आसतना हें सगळें एक फावटी भरता काय पळोवया. आनी आमकां तितलो टायम लिमीट बी आसा सो त्या टायमा भितर घरा बी वचपाक उरलो. ओके सो पळोवया कशें जाता तें. तर स्वप्नील हांगसर अशी एक रावंड मारून येतले तुगी आनी कुल्ली घेवन येयला दाखय रे कोणी पयली स्वयंमान कुल्ली घेवन येयला आतांच बारीकशी आमी हें घालची. हा आतां एक घातलें आसा आमगे कोंकणी एक दोग हाडलो खंय आसा स्वयं थंय आसा. ओके सो ही दवरिता हांव कुल्ली आनी ते थंय गेले आसा तांचे फुडें हांव वयता. तर आतां हांव सोदपाक येयला बोडी. आमकां तें कोंकळी काडपाक एक बोडी जाय बिकॉज तिका ती दोरी आसता न्हू. सो ते दोरये घालपाची आनी काडपाची. आनी हांगसर तुमी पळोवपाक शकता हांगसर भरती जाता पळय न्हू तेन्ना सगळें उदक येतलें. आजून तर भरती जावपाक लागून आनी म्हाका बोडी जाय आमकां. ती कोंकळी घातल्यार भरपूर टायम जालो. आनी ती सगळ्या भितर कुल्ली आसा बारीक बारीक कुल्ली खूब दिश्टी पडटा. ओके हांगा सगळ्या मड क्रॅब सगळ्यो इतल्यो वयर बट ताका उदक जाय. उदक सद्या ना. उली मारता म्हणून हांव आनी अमर धांवत येयला पिशवी घेवन आनी उली मारता फास्ट धांवता. ओके वेस्ट हाडला. ओके 2 रे. ओके बारीकशे 2 मेळ्ळे आसा पूण कांय ना आतां स्टार्ट जालें आसा. ओके कंटिन्युअस आमकां 2-2 कुली पडत आसा नॉर्मल सायडच्यो. आनी अमर काडपा ताका तुमकां अमर हितू एकू आहा 2 आहा तुमी पळोवया तांकां. मोठी ना मिडियम सायजी मेळटा आमकां सद्या. ओके सो ओके पडत हांगा आनीक आसा खंय. तर सत्या म्हणपाक लागलो थंय एक कुल्ली आसा खंय आनी पिशवी घेवन वचपाक पडलें म्हाका. हांगसर रोड मारून दवरता असो हय तसो हांगसूच मारता मरे. ही चप्पल घेवन कोता ना तुझ्या तर असो. ओके चप्पल आनी काडले आसा सगळे. तसो हे बी काडून पळया तर मरे. ओके कावळीले कावळीले कावळी हे पळय ना आमगे कासा तर पावले आसा तेंगे पांय पळया पांय दाखय. 2 कासा तर गमबूट घातल्या रे गमबूट दाखय कितली कुल्ली हाडटा पळय. ताका सांगतून पळया सारको न्यू फ्रायींग पॅन अशें नॉन स्टिकी. आमकां हांगसर चूल घातला आनी आमी सुंगटां हाडल्या थोडी ती फ्राय करपाची. सामकें नवे घेवन येयले आमी डायरेक्ट हांगा पयलीं लावपाचें. ते घरा कडेन आसा फायरींग आनी तें म्हणलो सगळें. चल स्टार्ट कर. घरा कडेन कळपा ना आतां कळपाचें तें हय आतां कळपाचें तें.
आजचे नवे मातशें शास्त्र करता स्वयं पुरो पुरो घाल रे दोरी दोरी ए मातशें बारीक करपा पडटा सुकती बारीक करपा पडटा रे आसा हांगसर आमी सुंगटां फ्राय करपा तशीं घातल्या रे मसाला लायला मीठ मसाला लायलो आनी स्वयंमान सगळ्यांक सामकें लागलें कामां पळोवया मातशें टेस्ट करून जाता ती मागीर ती खात्यान निवळ करपा रे खात्यान निवळ करपाची चलता रे एक दिसा लागून सगळें चलता दोन सुंगटां कोण मेला ओके सांग तूं करता सामको तकली सोंपा लागली आनी ते दोगी थंय चेंज करपाक गेले आसा ते बेस्ट आसता चिकनाचो आनी आतां बरी जावपा लागली तुमी पळोवपाक शकता हांगसर ओके आमी हाडला काळींग आनी काळींग हांगसर एक सिस्टमॅटीक पद्दतीन सपनान ओपन केले आसा ओके सो जुगाड करून ओपन केलें आमी रे ओके आनी हांगसर आमची रेडी जाली आसा सुंगटी तर तुमी पळया हांगसर सुंगटां हांगसर काडले आसा आमी स्वयंमान केल्ली आनी तव्यारच दवरलेली आमी आयज काय ना पळय डायरेक्ट खावपा रे शुअर ओके काय नाही सोला खाल्यार तर खाता आमी बरें लागता बेस्ट कुल्ली कशी भाजपाची कुल्ली चांगली भाजी कारण कांय पडटा तशें आहा नायट ड्युटी बी स्टार्ट जाल्ली आहा आतां एक कुल्ली मेळ्ळें आमकां आतां आमी मुखार वता येयलेले ओके सो हय मदीं पडपाक आसलें मुखार आसा ना नायट ड्युटी मुखार या आनी फाट चेंज करुया बरोबर बेस्ट लावया उदक कितलें प्रेशर तो पळय मरे जायना सायडीच्यान बी पळया रे मोठी आहली आं सुंगटां खावन पोट भरचें मरे हांगा आसपाक जाय कंपल्सरी हाती गुण ना सबला दिल्या बरें दिसता सबला सगळें तूं काडल्यो टेस्ट गेलो तसो नाही सगळं कांयच ना मरे एकूच मेळ्ळी रावंड ना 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 कांयच ना सद्या आनी एक रावंड मारपाक पडटा दवर पडो दोका खाला हांवें कुल्लेचो इल्लें मांस आनी कुल्ली भाजला गरम आसा सामक्यो मागीर आमी त्यो पयलींच तांकां सयमान बी धरले म्हणून ते आमी मोडले म्हणून ते रोखडे भाजले आमी उजाचेर आनी ते थंय आसा तांकां खबर ना दोका खाला आमी लागता न्हू रे पावर प्रजे हाडपाक मरे कितें आहलो तेका काल म्हणटा तेका यो ओके आमी खाता कुल्ल्यो तर सद्या तरी आतां हांगासर 8 जाले आमकां आनी आतां आमी भायर सदांच वयतले आमी घरा आनी घरा वचून जेवण करपाचें अशें आमी प्लॅन केलो आसा सो आतां आमी घर पावता म्हळ्यार एक 9 9:15 जातली 8 10 जाले आतां सद्या तरी आतां आमी वयता घरा डायरेक्ट घरा कडेन वचून कुल्ली सगळ्यो निवळ करपाच्यो तें कितें सिस्टम आसा दाखयता ओके सो आतां डायरेक्ट घरा तर फायनली आमी हांगा घर पावल्ले आसा आनी आमी आतां डायरेक्ट न्हंयचेर येयले आसा आमच्या बिकॉज ज्यो कुल्ली आसा पळय तुमकां दाखयता आतां कुल्ली आतां मोडपाच्यो उरल्या ते जिते आहा मरे त्यो जिते आहा मागीर तुमकां दाखयता सद्या तरी भितर आहा आनी तांकां आमी मोडटले सगळे हांगा आसा स्वप्नील आसा आनी सत्यमा स्वयं आमी सुद्दां घर धाडला मिरसांग काडपाक सांगली आसा ती पळय आतां कितें करता घेवन येता ओके सो आमी आतां तांकां मोडटा आमी आतां तांकां भायर काडटा वय देवा एक काड हय मोठा अमर पावला सांगसर वयर तुमी पळोवपाक शकता सोडली आतां एक मोडटा आमी आतां ओके अशें करून सगळीं मोडपाचें दाखय एक फावटी भितर सगळें आसा कितल्यो त्यो 15-16 तरी आसतलो न्हू रे मागीर मेजया ओके सद्या तरी आमी आतां डायरेक्ट जेवपा पावले आसा आनी आमचें सगळें सिस्टमॅटीक रेडी जालें आहा तुमकां दाखयता मातच्यानच आनी सगळें आसा सद्या तरी हांगा आनी अमर येवपाचो उरला आनी तसोच येयला लोकी हांगा फाटल्यान बसला हो पळय
ओके आणि जाता गरमी म्हणून असा टी शर्ट बिशर्ट काढून सगळे आम्ही सिस्टमॅटिक आज जेवपाचे तुम दाखयता आमगे जेवपाक किती असते सात म्हणले काना घालपाक काना मारपा उरला ओके माल ओके तुमकां तर आता स्वयं लागला हांगसर वाडपाक सिस्टमॅटिक वाडटा खंय तो म्हाका ग्रेवी चड वाडनाका खंय म्हाका ग्रेवी चड खायना तूं खबर आहा आनी एक पंच मारपूर म्हाका ओके आता आमी जेवतले आमी सगळे बसले आसा लायनीन आणि सत्यम थंय आसा आनी सपन हांगा ते स्प्रायट एक रे एक घोट मारता पयली ओके सो पळया तुमी हांगसर गरम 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 आहा आनी कांदो इल्लो घेतला ओके आमी जेवतले आता सध्या तरी जेवण जाल्लें आसा आनी सत्यम आनी सुदीन सध्या तरी जेवता हे पळय ते फाटल्याच्यान पळोवपाक शकता तुमकां खंय रे दिश्टी पडना सोड खबर ओके ते जेवता आनी तो व्हिडिओ जो आसा तो हांगाच कवर करूया सध्या तरी आनी तुमकां मेळटा रोखडोच न्यू व्हिडिओचेर आणि तुम्ही चॅनलाक सबस्क्राईब करा तसेच व्हिडिओ लाईक बी करा आणि शेअर बीन करा तर मेळटा तुमकां नेक्स्ट व्हिडिओचेर